आस्कऱ्याची दोन प्रांताच्या आस्कऱ्याची बागेवन जुजेबाजाची आमी दोगांशीक परब समोरूंक वर्साच्या वर्सा ही परब आमकां खुशालकायेची घडणी जाल्यार ह्या वर्सा अदिकूच खुशालकायेची कित्याक एका वद्दान जुजेबाजाक बागेवंत म्हूण परगोटायल्यार ह्या वर्साक 10 वर्सां जातात आनी दुसरे सुवातेर ह्या वर्स आमकां पवित्र सभेच्या वांगड्यांक खरेंच म्हत्वाचें कित्याक आमी उत्सवीक वर्स जुबली इयर समोरूंक देखून ह्या वर्सा समयार सगल्यांक तुमकां आमच्या भाव भयणीक देवाच्या आशिर्वादान आनी कृपेन भरलेली बागेवन जुजेबाजाची परब हांव आवडयतां. थँक्यू. आनी उत्सवीक वर्सां भितर सरल्या केल्या उपरांत आयज आमी 10व्या दिसाक परबेक पावले. आमचे 9 दीस नवेन तशें 10व्या दिसाची परब एकदम बरे भाशेन जाली. जायतो लोक 1,40,000 वयर लोक हांगासर आयले, मिसांत वांटो घेतलो आनी सांताची मजत तांणी मागली. हे दिशेन म्हज्यान म्हणूं येता खरेंच अंदूच्या वर्साक अदीक बरी जाल्या परब. लोकूय मायज मांडावळ बरी आनी सगळें बरे भाशेन जालां. आमी देवाक आनी सोमेस्तांक आर्गां दिता आनी दिनवासता. आतां कितें आडकोड पाहिजे म्हणजे आडकोड ते मागीर फुडें दिसता परबी नाका. जावन आसा बागेवन जुजेबाजाची परब ही आमच्या सांकवाले गांवांत आयज आमची परत ही 10वी परब 10th आनीक व्हडलो खुशालकायेचो दीस आमकां सगळ्यांक गोंयकारांक. आनी हांव मागतां गोंयच्या सगळ्याक गोंयच्या लोकां कडेन ही परब आमी आमचो बागेवन जुजेबाज आमकां हो सांत आमचो गोंयचो बरेंच आमी बागेवन जालोलो म्हूण आमी सगळे खुशाल आसात. आनी हे परबेक इतलो लोक आयज ह्या परबेक जावं नोवेनाक येयलो आसा. सुमार 1.5 लाख लोक आमचो बावडटी लोक हिंगा येवन गेल्लो आसा. हांव मागतां बागेवन जुजेबाजान आमचेर गोंयचे सगळे पवित्र सभेचेर बेसांवांनी आनी कृपेन आमकां बोदचे आनीक जे आमचे कसलेय डिफिकल्टी आसात ह्या सुवातेचेर हे आमकां देवान जेजून आनी सायबिणीन अशें कसलेंच कितेंय कारण आसलें जाल्यार हें आमकां देवान आमकां ही सोसकायेन आनी शांतीन ही आमकां जागो ही आमच्या बागेवन जुजेबाजाची ही आमकां व्हडली ही फुडें परब करपाक मेळप. आनी हो जागो आमकां ह्या जाग्याचो आमकां सिंपल कितेंय कसलीय आडखडी आसले जाल्यार बरे भाशेन हो जागो आमच्या ह्या बागेवन मेळचो म्हूण मागता. आनी हांव मागतां सगळ्या आमच्या गोंयच्या सगळ्या भावार्थ्यांक आनी आमच्या सरकारा कडेन चीफ मिनिस्टरा कडेन सगळे कन्सर्न मिनिस्टरां कडेन आमी सगळे एकूच सहजकायेन शांतीन रावचे आनी कसली कितें आसलें जाल्यार हो जागेचो बरे भाशेन सॉल्व आमी करपाक सरकारा कडेन चीफ मिनिस्टरा कडेन मागतां. उर्बेन हो जागो सिंपल जावन हे आमच्या बागेवन मेळचो तसोच सगळ्यांक जे आमचे डीसी साहेब आसात फिलीप नेरी जावं नवो ऑफिस आसा सीमा सगळे बरे भशेन हे जागे खातीर आनी फादर कॅनेक्ट बेलेराक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी हे सगळी बरे भशेन हे फेस्ताची परब तुमी केली आनी सगळ्या पाद्री भावांनी सगळे एकठांय रावन केले आनी सगळ्या गोंयच्या लोकांक तुमी आनी आमी सगळ्यांनी सपोर्ट ह्या जाग्यार करचो म्हूण मागता. आनी जमलो लोक तुमी म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या शिवसान ह्या शिव वर्तमानान जेजू आपल्या फाटलावदारांक उगडा
उगडास करून म्हणटा वचा पुलाणीमध्ये मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटा म्हूण सोत्राय करा हाजीदारपणान ह्या आमच्या विसावां फुडें करून जेजू आमकां उलो मारता आनी तिसरे सुवातेर हे विसाव फुडें व्हरतना आमी कोणाचेर पातयेवचे जेजूच्या शिवकुमारान म्हणटा सगळे गोंयकारांक आनी तशेंच सगळे लोक जे श्रीलंकाक आसा आनी आमचे गोंयकार इंडियेक आनी भायल्या गांवांनी आसा सगल्यांक आयज फेस्ताची पांच जुदेवाद सांत पांच जुदेवादाच्या फेस्ताची परबीं दिता आयज जे पवित्र जमीन आयज आमी आशिल्ले आमी मीस आयकना गोंया पासत मागला लोकां पासत मागला आमी हो आमचो गोंयचो जो सांत आसा ताजे कडेन आमी मागता की आमचे गोंयच्या शाराचेर बेसांव घालपाक देवा कडेन मागपाक आमची मागणी पावोवपाक आमचो तो एम्बेसेडर वयर आसा सो गोंया सेफ करपाक भारताचेर बेसांव घालून सेफ करपाक लोकांची प्रोग्रेस जावपाक आयज लोकांक खूब त्रास जाल्ले आसा नोकरी ना भुरग्यांक तांचे पासत बेसांव घालपाक सगळे आमी ताचे कडेन मागता सर आयज फिस्ट आसलें कितें सांगूंक शकता आयज आमी सांकवाडे ओल्ड चर्च हांगासर आसा आनी वर आयज जानेवारी 16 आनी जानेवारी 16 म्हटल्यार तुमकां खबर आसा आमचे सांत जुदेवाद हाचें आयज फेस्त आनी फेस्ताक आमचे जायतो लोक गोंयचो जसो भायलो लोक हांगासर भरपूर आयलो आमच्या सगळ्या गांवच्या भावा भयणांक जावं सांकवाडचे जशे गोंयच्या भावा भयणांक हांव फेस्ताची परबीं दितां आनीक हांव मागतां सांत जुदेवादान की आमचे जायतो इतलो लोक आमच्या सांकवाडे गांवांनी आयलो ताची 9 दीस नोयनां जालीं नोयनाक भरपूर लोक येयलो आयज फेस्ताक बी भरपूर लोक आसा हांव सजमतां हांव जाणा इतलो लोक भावार्थान येता आनी भावार्थ जें कितें आसा तें म्हाका जरूर आमचो सांत जुदेवाद आमच्या लोकांक पावयतलो हांव जाणा हांगासर हांव म्हणूंक एक सोदतां की हांगासर एक मिलाग्रशी जालीशी म्हाका दिसता हांगासर एक मिलाग्रशी जाली कित्याक जायत्यो आडखड्यो आसल्यो आयज फादरांनी बी सांगलां जायत्यो आडखड्यो आसल्यो पूण हे पांच जुदेवादान म्हाका दिसता एक मिलाग्र करून आयज आमचें हें फेस्त बरे भाशेन जाल्लें आसा आनी इतलेंच न्हय हांव आमच्या जे गव्हर्मेंटाक जावं चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा प्रमोद सावंत सराकूय हांव काल जावन देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें जायतो हें फेस्त जावचें म्हणून ताणें जायतें हांगासर आमकां हेल्प केलो आसा तशेंच आमचो आर्कोलॉजी मिनिस्टर सर सुभाष फळदेसाय हाकाय काल जावन देव बरें करूं म्हणटा आर्कोलॉजी आमचो सेक्रेटरी मयेकर सर हाकाय थँक्यू म्हणटा तशेंच डायरेक्टर ऑफ आर्कोलॉजी निलेश फळदेसाय हाकाय हांव काल जावन देव बरें करूं म्हणटा तशेंच सगळे आमचे जे गव्हर्मेंट जे आमकां तितलो सपोर्ट केलो आयज आमकां आमचे बरे भाशेन आमचें हें फेस्त जालें ताका लागून हांव सगल्यांक हांव काल जावन देव बरें तोरय आसतना म्हाका भरपूर आमी आमचो कुडतूरचो आमदार आमचो म्हजो इस्ट रेजिनाल्ड हाणें म्हाका भरपूर हेल्प केलो जेन्ना आमी खंयच्याय टायमार जेन्ना हांवें आपयलो त्या टायमार तो येयलो आनी आमचें हें आयज फेस्त बरे भाशेन पावलें हांव ताका सगल्यांक काल जावन देव बरें क्रिस्ती जिविताची वाट आमकां दाखयता आनी गोरवाशाचें केली जाता तीच वाट चललो जेजू आतां थोड्याच वेळा तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें कांस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो
ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कांस नव्यांनी सासणी कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात.